आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोय या प्रोग्रामाक आयच्या ह्या प्रोग्रामाक हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. सगळ्यांक खबर आसतले फाटल्या ज्या एक वर्साक कोविड-19 ह्या महामारीन आख्खे जगभर कितल्याशा लोकांचेर तेजो प्रभाव पडलो आणि कितल्याशा लोकांची कामां गेली, जॉब गेले, बिझनेस डावन पडलो. ह्या सगळ्या हेचो विचार करून भारत सरकारान एक आत्मनिर्भर भारत म्हणून प्रोग्राम लॉन्च केलो. ज्या प्रोग्रामा अंडर स्वताची स्किल डेव्हलप करून ते कितें तरी काम करून स्वताचे पोट भरपाचे ह्या उद्देशान तो सुरू केलो. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय ह्या कार्यक्रमा अंडर आयज आमच्या गांवडोंगरी पंचायतीक 3 प्रोग्रामाचे इनॉग्रेशन जावपाचे आसा. पहिले म्हणल्यार सेल्फ हेल्प ग्रुपान तयार केल्ले जे फूड आयटम आसा तेजे प्रदर्शन जातले. तशेंच काणकोण ITI ह्याच्या अंतर्गत टेलरिंग कोर्स सुरू जावपाचो आसा तेजे उद्घाटन जातले. तशेंच बायोडायवर्सिटी जे PBR आहा तेजे अंतर्गत आमचे गांवचे जे पारंपारीक उखदळे आहा तेंकां रजिस्ट्रेशन करून कार्ड करून दितले. आणि ह्या प्रोग्रामाक खास करून आमकां मुखेल सोयरे म्हूण लाभला ते काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे उपसभापती सर इदर फर्नांडीस. तशेंच आत्मनिर्भर भारत ह्या प्रोग्रामा अंडर गांवडोंगरी पंचायतीक आमकां स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून लाभला ते सर रमेश गांवकर. तशेंच ITIचे प्रिन्सिपल सर एडविन फर्नांडीस. तशेंच बायोडायवर्सिटीचे सर दीपक पोवाळकर. तशेंच कोतगांव पंचायतीचे सरपंच आणि ST कॉर्पोरेशनाचे डायरेक्टर दया भाऊ. तशेंच ZP नवनिर्वाचित ZP मेंबर शोभना वेळीक. तशेंच आमच्या गांवडोंगरी सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे कोऑर्डिनेटर मिलन आचार्य. तशेंच आमचे गांवडोंगरी पंचायतीचे सरपंच सेक्रेटरी सर आणि पंच मेंबर. हांव ह्या वेळार सरपंचा लागीं मागता की तेणे मानेस्ताक माचयेर हाडचें. ह्या वेळार हांव आमच्या गांवडोंगरी पंचायतीच्या सरपंच सुमन गांवकर हाचे लागीं मागता तेणे मान्यवरांचें स्वागत करचें तशेंच प्रस्तावीत करचें. नमस्कार. श्री मल्लिकार्जुन देवाक नमन करता. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हाजे अंतर्गत आयज हो आमचो ल्हानसो प्रोग्राम हांगा जाता. तेन्ना ह्या प्रोग्रामाक आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचे गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच आमचे काणकोणचे लाडके आमदार श्री इदोर फर्नांडीस सर. सर तुमकां वेलकम करता. तशेंच आमचे आसा जे स्वयंपूर्ण मित्र आमकां नोडल ऑफिसर म्हण मेळ्ळे आसा आमचेच गांवचे गांवभाव श्री रमेश गांवकर सर. सर आय वेलकम यू. तशेंच आमचे मदीं आसा ITIचे प्रिन्सिपल सर एडविन फर्नांडीस सर. सर तुमचे स्वागत करता. आमचे मदीं ZP कॅन्डिडेट जे आमचे ZP इलेक्ट जावन आसा नवी निर्माती बाय शोभना वेळीक तांकां स्वागत करता. तशेंच आमचे काणकोण ब्लॉकाचे ST डायरेक्टर कॉर्पोरेशन डायरेक्टर आणि सरपंच खोतीगांव उमेश गांवकर सर तुमकांय ह्या वेळार स्वागत करता. आमचे हेल्थाचे गुरुभाऊ तुमचेय स्वागत करता. तशेंच आमचे RDIचे BRP मिलन आचार्य तांचेय स्वागत करता. आमचे ITIचे स्टाफ आणि आमकां बायोडायवर्सिटी टेक्निकल सपोर्टाची सगळो स्टाफ तांकांय ह्या वेळार हांव वेलकम करता. आणि आमचे सगळे पंच आणि गांव भावाक तुमकां सगळ्यांक गांव भाव आनी भयण्यो सगळ्यांक नमस्कार करता आनी वेलकम करता. आयज आमी हो प्रोग्राम आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हळ्यार एक भारत सरकारान हो एक स्कीम लॉन्च केली आसा जी लॉकडावनाच्या काळान आमकां एक कळ्ळें की गव्हर्मेंट जॉबाचेरच रावन कांय जायना. किंवां आमी पळयलें की फाटल्या दिसा लॉकडावनाच्या टायमार जे फार्मर आसा आनी जे आमचे ग्रुपाचे किंवा सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे अशे घरगुती कितें हें करता तांचेरच हें जग चलता. सो ह्या कारणान आमची गांवडोंगरी भागान खुबश्यो आमचे एक अरावंड 50 अरावंड ग्रुप रजिस्टर्ड आसा. पूण हाजी पयलीं खंयच्योच एक्टिविटी जावंक ना. आनी आमी एक
आम्ही कितलेशे ट्राय केले, फाटले 2 वर्सां माझी इतली ट्राय आशिल्ली की बायलां खातीर आमी कितलेशे प्रोग्राम घडोवन हाडले, पूण कोणूच फुडें सरले ना. रजिस्टर ग्रुप खूप झाले, लास्ट टाइम मॉडेल विलेज म्हणले, पण ग्रुप केले गेले पण तातूंत कांय फायदो जालो ना. आणि आमी आयज आत्मनिर्भर भारत हाजे अंडर आमचे जे ग्रुप रजिस्टर आसा तातूंतले सपोज 10 सपोज ग्रुप सुद्दां फुडें आयले जाल्यार आमकां खूब खुशी जातली. हे मनान ध्येय धरून आयज आमी थोडेशे प्रॉडक्ट जे 7-8 ग्रुपांक फुडें काडून थोडेशे प्रॉडक्ट आमी आयज लॉन्च करतली. ते हांव आयज तांकां एक मार्केटींग मेळचें हेच आमचो उद्देश आशिल्लो, कित्याक तेमी सपोज प्रॉडक्ट केले आनी घरा कडेन दवरले तांकां मार्केटींग मेळना. सो ह्या प्रोग्रामाच्या मार्फत एक त्यांची मार्केटींग जातली. आणि हांव सरा कडेन मुद्दाम आयज MLA सर आयिल्ले आसा तांकां हांव मुद्दाम मागूं सोदता की सपोज तुमची मार्फत जाता कितें मार्केटींग इवन बागायदार आसा, खंयचे सहकारी मंडळ किंवा खंयचे कॉपरेटीव हे आसता थंय आमचे सपोज प्रॉडक्ट मार्केटींग जावंक शकता. तुमी आमकां खूब आमचे खरे उपकार जातले. आणि ह्या आमचे बायलांक जे रोजगार अशें मेळटले की प्रॉडक्ट तांकां एक खंय तरी म्हयन्याचे जे फक्त 100 रुपया भरता आणि तेच खंयच्याय हांगचे काडून हांग भरता, पण एटलिस्ट तांचे एक सदां जो रोजगार आसा तो तांकां मेळटलो. हे तुमचे कडेन मागता आसा की तुमी आमकां सपोर्ट करतले. आणि खूब तुमकां इच्छाय आसा की गांवडोंगरी आनी खोतीगांवचे बायलो मुखार सरच्यो. सरान कितलेशे ट्राय केल्ले आसा आनी सदांच एक उमेद दिसता की ह्यो आमचे ज्यो गांवडोंगरी खोतीगांव बायलो आसा ज्यो खंयचेय काम करता ते सर आमच्या फाटल्यान सदांच आसता. हो एक आयज एक प्रोग्राम जातलो फर्स्ट जे प्रॉडक्ट लॉन्च करपाचे. दुसरी जातले जे ITI जेन्ना आमी आत्मनिर्भर भारताचे अंडर सगळी गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट किंवा बाकीचे प्रायव्हेट इन्स्टिट्यूट सुद्दां तांकांय एक हें केलें आसा की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हांचे अंडर जे विलेज पंचायत आसा तांकां तेमी सगळ्यांनी कोऑर्डिनेट करून तांची मार्फत जे कोर्सीस आसा ते गांवांत लोकां मेरेन कशे पावचे, प्रत्येक बायलां मेरेन किंवा प्रत्येक भुरग्यां मेरेन कशे पावचे हे तांचे एक हें आसा. सो तांणी जेन्ना आमकां कॉन्टेक्ट केलो सो आमी आमची पयली मागले की जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे किंवा बाकीचे बायलो आसा तांकां जे बेसीक कोर्सीस टेलरींग म्हणा किंवा इलेक्ट्रिशियन, वायरींग, प्लंबींग जे घरा कडेन तुमी सपोज एक कोण ना जालो घरा कडेन लायटूय गेली तुमच्यान फ्यूज घालूं जाता, ते इतले बारीक सारीक बेजीक नीड्स तुमकां ह्या कोर्सीसा मार्फत शिकयतले. आयज तुमकां प्रोग्राम सोंपतकीर फॉर्मल प्रोग्राम सोंपतकीर बारीकशे तुमकां ते बेजीक आयज दाखयतले, पण फाल्यां साकून म्हळ्यार तांकां जेन्ना ते टायम दितले तेन्ना 10 दिसांचो कोर्सीस आसतले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी व्हडा संख्येन हांगा आमची पंचायती हॉलाकूच जातले 10 दिसांचे ट्रेनिंग जातले तेन्ना तुमी सगळ्यांनी अटेंड जावचें म्हाका तुमचे कडेन. प्लस जी थर्ड प्रोग्राम जो दवरला तो बायोडायवर्सिटी जी आमी बायोडायवर्सिटी कमिटी एक लास्ट इयर केल्ली ताजी मार्फत हेजी पयली बायोडायवर्सिटी आमकां गांवडोंगरी जावं नाशिल्ली PBR आनी किंवा बायोडायवर्सिटी कमिटी जावं नाशिल्ली. बाकीचे कडेन खोतीगांव म्हणल्यार सिस्टमॅट कमिटी जावन PBR सुद्दां रेडी जाल्लो पण खोतीगांव जावनाशिल्लो. सो आमी येतकीर कमिटी काडून आतां PBR रजिस्टर करपाक घेतलो आसा आनी ऑलमोस्ट आमचो PBR जाल्लो आसा. ऑन द वे तो लॉन्च करपाची हातून आसा. फक्त तातूंत आमची जी गांवडोंगरी भागांत जी वखदां दिता ती खुबश्या जाणांक खबर ना कोण वखदां दिता, कसली वखदां दिता ती आमी PBRाक रजिस्टर करून घेतली. जेणे करून हो PBR पंचायतीक आसतलो, एक गोवा स्टेट बोर्ड बायोडायवर्सिटी हातूंत आसतलो आनी एक सेंट्रलाक आवट जाता. सो जी वखदळी हांगा गांवडोंगरी जाता ती सगळे ऑल ओव्हर गोवा आनी इंडिया तांचें नांव वतलें. जेणे करून खंयचें वखद सपोज खंयच्या गोंयभरान कोणाक जाय ते डायरेक्ट तांचे कडेन कॉन्टेक्ट करपाक शकता. इवन पंचायतीक कॉन्टेक्ट करपाक शकता. तांची यादी पंचायतीन उरतली. प्लस जे एक तांकां कार्ड जे रजिस्ट्रेशन आयज जातलें तांकां फॉरेस्टाची कार्ड मेळटा. आयज हेजे पयलीं जातालें सपोज खंयचे वखदळी झाडां सपोज रानांत गेले वखदां काडपाक फॉरेस्टार येवन तांकां नाका म्हणटा. सो ते तांकां एक कार्ड मेळटा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान की ते पास आसा तांकां तो कार्ड दाखयल्यार तांकां मागीर त्या झाडा वचून तेणी वखदां हाडूंक शकता. सो त्या कार्डाचेर रजिस्टर जातलें आनी तें रजिस्ट्रेशन जातलें ती फॉर्म वचून डिपार्टमेंटान जावन तांच्या मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कार्ड येतलें सो ते इशू करतले मागीर. सो तो कार्डाचो प्रोसिजर मागीर जातलो पूण आयज रजिस्ट्रेशन घेतलें. सो हो आयज प्रोग्रामाचो आराखडो आसा आनी इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक ह्या स्किमीचो लाभ घेवचो आनी हेजे फुडें आमी खुबशे कोर्सीस किंवा खुबशे
बाकीचे जसे आयज 7 सेल्फ हेल्प ग्रुप फुडें काडले आसात जे आनी ग्रुप आसा तेणी ह्यांची एक मोटिवेशन धरून तुमी फुडें सरचे हेच मागता आनी जाता तितले आमचे पर्यंत तुमकां मार्केटींग दिवपाचें आनी खंयचे सपोज तुमकां जाय सपोज स्कील डेव्हलपमेंटा कडल्यान कोर्सीस जाय किंवा बाकीचे कितें जाय तुमी आमकां अवश्य सांगचे आमी ते पूर्ण करतली हें तुमकां सांगता आनी परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत करता आनी देव बरें करूं म्हणटा उतरांनी स्वागत जाल्लें आसा आतां फुडें हांव फुलांनी स्वागत करपाक मागता पंच संगीता हेचे लागीं की तेणे आजचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे उपसभापती सर इजो फेडाचे हाका फुलां भेटोवची. तशेंच आमचे नोडल ऑफिसर सर रमेश गांवकर हाका फुलां भेटोवपाक मागता अंजली वेळीप हाचे लागीं. तशेंच काणकोणा आयटीआयचे प्रिन्सिपल सराक हांव फुलां भेटोवपाक मागता संगीता हाचे लागीं. जमिल्ल्या सगळ्यांक मानेस्तांक फुलां भेटोवपाक हांव मागता संगीता लागीं मागता सगळ्यांक फुलां भेटोवची. देव बरें करूं. दोन पेट्रोल दिसतर ह्या प्रोग्रामाचें उद्घाटन करचें. सेल्फ हेल्प ग्रुप हो आत्मनिर्भर भारताचो एक मुख्य घटक अशें म्हणपाक जाता आमी. कित्याक सेल्फ हेल्प ग्रुपान जे ते आयटम तयार करता आनी ते बाजारात व्हरून विकता तेजे वयल्यान एक सादारण एक फॅमिली पोसपाचे ते इन्कम तयार करता. ताका लागून ते जे आयटम ते तयार करता आनी कशें करता सेल्फ हेल्प ग्रुप कसो चलता हेचे बद्दल आमी थोडीशी म्हायती जाणून घेवया. हांव आपयता मिलन आचार्य हाच्या लागीं की ताणेन आमकां म्हायती दिवची. आमचे बायलो आम्ही एक उल मारले तसं ती दामट येतात त्यांचे हांव खूप स्वागत करता. आज आमकां खूप आनंद जाता की आमची बायल सदांच म्हणटाली की आमची प्रोडक्ट आमी करता भाजी विकता त्यो खंय खपोवपाच्यो. आमकां सदांच सांगप तुमी मार्केट जाय. आमी बाजारान वता आनी मार्केटान वता तश्योच त्यो भाजी खपना जाल्यार ती घरा कडेन घेवन येतात. तुमी येवन विचारतात की तुमी प्रोडक्ट कसली करतात कितें करतात ते करून कितें करप. आतां आमकां खुशी जाल्ली आसा की आमचो प्रोडक्ट आसा पळय बायलान केल्लो तो खरोच आमी हेल्दी आसता पूण तेंची कितें आसता की पॅकींग लेबलिंग हें सारकें नासता त्या कारणान लोक फाटीं सरतात घेवपाक. अशें बायलांनी खुबशे आमकां विचारलें की आमगे प्रोडक्ट कशें करून बाजारान घेवन वचपाचें. सो आमकां तेंकां ट्रेनींग दिवपाक खूब आमी प्रयत्न केले पूण ट्रेनींग दिलेय तेतूंतल्यान आनी ते लेबलिंग करून सुद्दां तेंचे ते बाजारान विकप हें सारकें जालें ना. सो आमी अशेंच एक दीस उलयलें की आमी मार्केट कशें मेळटलें. सो सरपंच आमकां सदांच आमचे फाटल्यान आसता की आपूण केन्ना तरी करतलें म्हूण सांगिल्लें की आमी हेजेर उलोवया अशें म्हण. सो आयज म्हाका तो दीस उजवाडला की आमची बायल खुशी जाल्ली आसा की हो प्रोडक्ट आमचो मार्केटान वतलो म्हण खुबशे आयटम आमचे लॉन्च बी करपाक हाडलात. अशे ते घरगुती आयटम आसा की बरे आसात. आमी हांव म्हाजें नांव मिलन रमेश आचार्य हांव कापयलीं पंचायतीचें पूण आमकां BRP म्हणून हांगा गांवडोंगरी पंचायतीन घातला. सो अशी 7 आमकां काणकोण ब्लॉकाचे आमी 7 BRP काडी आसा 7 पंचायतीन त्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपाची काम पळयतात. सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हळ्यार कितें हें कोणाकच कांय खबर नाशिल्लें. फाटल्या दिसांनी गांवकऱ्या अशे खुबशे ग्रुप आशिल्ले पूण ते विस्कळीत आशिल्ले सारकेंय नाशिल्ले. कोण पयशे काडटाले भरताले कोणाक कांय खबरूच नाशिल्लो. जेन्ना आमची NRLM स्टार्ट लॉन्च जाली श्री शक्ती 19 डिसेंबर 2015 तेन्ना श्री NRLM आमची स्टार्ट जाला तेन्ना आमी 2 वर्सां आमची ट्रेनींग जालें. अशें सिलेक्शन जालें की BRP नेमलें की गांवां वचून तुमचे ग्रूप पळोवपाचे. ही कामां आमकां तेमची ट्रेनिंगा मार्फत जाली. तशें आमी गांवां भरून हे ग्रूप तयार केले.
ग्रुपान अशें आसा की ग्रुप हे खुबशे ग्रुप म्हणटा की ती आमची नॉर्म्स आसा ते तांकां हें नाशिल्ले प्रॉब्लेम आशिल्ले ते सॉल्व जायनाशिल्ले की नॉर्म्स आमी तांकां गरजेच्यो आशिल्ले ते तांकां प्रॉब्लेम करताले हे आमचे नॉर्म्स ते सगळे पाळटकीर हे ग्रुप आसा पळय विस्कळीत अशी ते सारके जाले अशें करून आमी आतां गांवडोगरी म्हाका उमेद जाता की 50 ग्रुप आमचे स्त्री शक्ती अंडर आयिल्ले आसात आनी तेतूंतल्यान आमी एक विवो रजिस्टर केल्ले आसा विलेज ऑर्गनायझेशन अशें हो विवो हांगा 50 ग्रुप 50 मेंबर एक्झिक्युटीव मेंबर हांगा रेडी जातात की म्हयन्याक 5 तारखे आमचे हांगा मिटींग आसता सो खुबशे अशे ग्रुप आसा की विवोन जॉयन जाल्ले आसात एक मार्केट आमकां कशें मेळटलें हे सदांच ती विचार करताली की मार्केट आमकां जाय मार्केटीचे प्रश्न म्हळ्यार खुबसो असो हें आसता की मार्केट हें मेळची हें न्ही कित्याक आमकां ताका खूब त्रास काडचे बी पडटले फाल्यां सकाळ कोण म्हणटा आपूण लाडू करतलो कोण म्हणटा आपूण चकली करतल्यो चकली म्हणटा की तुमी ग्रुपान करतली काय सगळे मेळून एकटी कोण करतलो आमकां क्वॉन्टिटी जाय क्वॉलिटी जाय आमी सदांच सांगताली की आमकां खुबशे अशे म्हाल मेळ्ळे बागायदारान सरपंचान सांगिल्ले वचपान खुबसो असो म्हाल जाय आमकां की भायर तो आमकां धाडपा सारको आनी क्वॉन्टिटी बी तशी जाय सो ती खूब जाण अशी रेडी जाल्ली आसा की आमी 4-5 ग्रुप तुमचो मसाले पावडर केला थोड्यांनी चकली केला बरे हेल्दी प्रॉडक्ट ती घेवन आयिल्ली आसात म्हाका दिसता ते बायलोय बी म्हणपाक सांगता शकता तुमकां की आमकां मार्केट जाय म्हण ह्या मार्केटा खातीर आमी सरा लागीं मागया की आमकां मार्केट बरें तरी अवेलेबल करून दिवचें इतलें सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द सोंपयतां कोणाक जर कितें सांगपा आसा तुमकां ग्रुपाची बायलांक सदां आमकां तुमी विचारतात तेच प्रश्न बी मागीर सरा हेका विचारले जाता की आमकां मार्केट मेळटलें की ना मेळटलें की तुमचे मुखार जातलें सगळें ओके थँक्यू बरें करून आयज आमचे जे ITI काणकोण आहा तेजे अंतर्गत खुबशे कोर्सेस हांगा गांवडोंगरी भागाक सुरू जावपाचे आसा तेन्ना ह्या वेळार आमचे ITIचे इन्स्ट्रक्टर सर बिजू अय्या हांगा आहा तेंचे कडेन मागता की ताणें हांगा येवन आमकां मार्गदर्शन करचें सगळ्यांक बरी सकाळ हाचेर बशिल्ले आमचे आमदार तशेंच उपसभापती सर इजदोर फेर्नांडीस आमचे प्रिन्सिपल सर तशेंच आमचे एसिस्टंट डायरेक्टर आनी हांगचे नोडल ऑफिसर रमेश गांवकर सर हांगचे पंच सरपंच आनी म्हजे भाव भयणानो आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ह्या स्किमी अंडर काणकोण गव्हर्मेंट ITI तुमकां सगळ्यांक खुबशे भशेन मदत करपाक सोदता तर ह्या स्किमी अंडर आमची काणकोण ITI जायत्यो ट्रेडी आसात ट्रेडी म्हणल्यार वेगळ्यो वेगळ्यो स्किल्स शिकपाच्यो एक कितें म्हणपाक आमच्यांनी कोर्स आसात तातूंतले काही कोर्स अशे आसात जे तुमी सोंपेपणी हांगा शिकून तुमी स्वताच्या पांयार उबे रावन तुमी तुमचो बिझनेस मुखार व्हरपाक शकतले सो अशे काही कोर्सेस आसात जे आमी तुमकां एट पंचायत लेवल करपाक शकतात जर तुमकां इंटरेस्टेड आसात जाल्यार तुमी आमची काणकोण ITI सुद्दां येवन शिकपाक शकतात सो तुमची रिक्वायरमेंट कशी कितें आसा ती तुमी तुमच्या पंचाक किंवा सरपंचाक ती म्हायती दिवन ती आमचे पर्यंत तुमी कळयात आमी सगळे तरेचे मदत तुमकां दिवपाक आमी कायम रेडी आसात तर काही कोर्स सांगता जे तुमी शॉर्ट टर्म कोर्सेस 1 आठवड्याचो किंवा 2 आठवड्याचे कोर्सेस आमी हांगा शिकोवपाक शकतले तातूंतलो पयलो म्हणल्यार बेसिक वायरिंग आनी इलेक्ट्रिकल मेंटेनन्स म्हणटात ते सो वायरिंग काम खंय ट्यूबलायट बसोवपा जाता फॅन बसोवपा जाता फ्यूजर गेलो तो रिप्लेस करपा जाता घराचे वायरिंग काम घेवपा जाता किंवा ताची बेसिक मेंटेनन्स आनी रिपेअर्स घेवपा जाता सो लायटीची काम ताका आमी इलेक्ट्रिशियन किंवा वायरमॅन अशें म्हणटात हे काम आमी बेसिक 1 वीक किंवा 2 विकां भितर सुद्दां शिकोवपाक शकतात दुसरो कोर्स आमचे फुडें आसा तो कटिंग एंड सिवींग शिवणकाम गांवची चलयो किंवा बायलो आसात जर तुमी इंटरेस्टेड आसात जाल्यार हो कोर्स जर शिकत खंयच्या मनशाचे किंवा बायलांचे तुमी बेसिक सुरवात जरी ते माप कशी घेवप कपडो कसो हें करप डिझायनर वेअर कसो शिवप चुडीदार कसो शिवप ह्यो सगळ्यो गोश्टी जेंट्स एज वेल एज लेडीज गार्मेंट्स कशें शिवप हें सगळें काम तुमकां आमी शिकोवपाक शकतात
नेक्स्ट आमचे फुडें आसा प्लंबिंग वर्क. प्लंबिंग वर्का अंडर टाकी कशी फिट करपाची, नळ कसो फिट करपाचो, पायपलायन कशी व्हरपाची, बेसीन कशें बसोवपाचें, टॉयलेट्स आनी बाथरूम्स कशी फिटींग करप आसतात, हें सगळें काम किंवा तांची मेंटेनन्स हें आमी आमच्या ITN किंवा तुमकां कशें कम्फर्टेबल जातलें तशें आमी हांगा शिकोवपाक शकतात. सो ताजे नंतर आमचे फुडें आसा फूड प्रोडक्शन, रांदप, हो एक कोर्स आमचे फुडें आसा. फूड प्रोडक्शना अंडर आमी गोवन कुझीन शिकोवपाक शकतात किंवा चायनीज कुझीन शिकोवपाक शकतात, नॉर्थ इंडियन कुझीन शिकोवपाक शकतात. सो खंयची जी कुकिंग मेथड आसता ताजी बेजीक स्किल्स असतात किंवा किचनान कशी काम करप आसता किंवा जे रॉ मटेरियल आमी किचनान हाडटात ताजी मेंटेनन्स कशी करप आसता, किचन कशें दवरप आसता आनी रांदप कशें आसता, ह्यो सगळ्यो स्किल्स आमी तुमकां फूड प्रोडक्शना अंडर शिकोवपाक शकतात. दुसरे आसा आमचे फुडें 2 व्हिलर 3 व्हिलर किंवा डिझल गाडयांचे वाहनांचे किंवा पेट्रोल व्हेकल्सांचे मेंटेनन्स अँड रिपेर्स किंवा आमी सर्व्हिसिंग म्हणटात. हेंय आमी आमच्या ITN आमी शिकोवपाक शकतात. खंय बेजीक पंक्चर जालो किंवा खंयचो एक्सलेटर केबल तुटलो किंवा बल्ब पाड जाला गाडयेचो, तो रिपेर कसो करप किंवा रिप्लेस कसो करप, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी त्या ट्रेडी अंडर आमी शिकोवपाक शकतात. दुसरी आमचे फुडें स्कीम जी आसा ती ताका आमी PMKVY अशें म्हणटात, प्रधानमंत्री कौशल्य विकास योजना. ह्या योजने अंडर आमचे फुडें 5 शॉर्ट टर्म कोर्स आसात, 3 म्हयन्याचे 4 म्हयन्याचे किंवा 2 म्हयन्या अंडर सुद्दां आमी ते कव्हर करपाक येतात. तातूंतलो पयलो जो आसा तो CCTV म्हणल्यार कॅमेरा बसोवपाचे, सर्वेलन्स कॅमेरा बसोवपाचे, खंयच्याय जाग्यार बसोवपाक आसात. बजेट सामको स्मॉल आसा जाल्यार ल्हान बजेटा भितर सुद्दां बसोवपाक जाता, 2 कॅमेराची बसोवपाक जाता, 4 कॅमेरा बसोवपाक जाता. ते कॅमेरा बाबा तुमकां कशी जाय कशी फिटींग करप आसतात. ओके, एखाद्या जाग्याचेर तुमकां उलटो बसोवचो पडटा कॅमेरा, एखाद्या जाग्याचेर तुमकां असो सायडीक वण्टी बसोवचो पडटा. सो खंयी जागो कसलोय जावं कॅमेरा कसो फिट करप, मागीर ताजी केबल व्हरून ते मॉनिटराक कशी जॉईन करप आनी तें ऑपरेशन ताजें कशें करप आसता. खंय चोरी घडटा, खंय कोणाली कितें मोटरसायकल चोरतात, खुबश्यो अश्यो गोश्टी घडटात ज्यो आमकां दोळे आड घडटात, त्यो कॅप्चर जाता आनी तुमची घर किंवा तुमचें ऑफिस किंवा एखादी ATM रूम हें सेफ उरता. सो हो आमचे फुडें शॉर्ट टर्म कोर्स आसा CCTVचो. तसोच PMKVY अंडर आमचे फुडें हँड एम्ब्रॉयडर म्हणून कोर्स आसा, शिवण कामाचेंच काम. तोय बी 2 म्हयन्याचो आसा किंवा 3 म्हयन्याचो आसा, तोय आमी ताजे अंडर घेतात. तसोच PMKVY अंडर आमचे फुडें फूड प्रोडक्शनूय आसा, बेजीक 2 व्हिलर 3 व्हिलर मेंटेनन्सूय आसा आनी हाऊसकीपर हो एक कोर्स आसा. हाऊसकीपर म्हणल्यार हॉटेलाचे जे रूम्स असतात ताची सर्व्हिस, क्लिनिंग कशी करप, मेंटेनन्स कशें करप, आयिल्ल्या गेस्टांक सर्व्हिस कशी दितात. सो ही सुद्दां आमी PMKVY अंडर आमी शॉर्ट टर्म कोर्स घेतात. नेक्स्ट आमचे फुडें आसा ती ITIची स्कीम, ताका आमी POTS म्हणटात, POTS, प्रोडक्शन ओरिएंटेड ट्रेनिंग. हाजे अंडर जो ITN एडमीट केल्लो जो भुरगो आसता, जो शिकत आसता, तो शिकता कितें जोडपाक शकता, भायली काम घेवप. फॉर एक्झाम्पल सपोज एखादो इलेक्ट्रिशियन भुरगो आसा जाल्यार तो शिकता भायले खंयच्या घराचें किंवा खंयच्या बिल्डिंगेचें वायरींग काम घेवपाक शकता, इन्स्टॉलेशन करपाचें काम घेवपाक शकता आनी तो शिकता कितें 4 पयशे आपले जोडपाक शकता. ताका आमी POTS स्कीम अशी म्हणटात. एखादो प्लंबिंग भुरगो प्लंबिंग शिकता तो घराचें प्लंबिंग काम घेवपाक शकता. सो अर्न व्हायल यू लर्न अशी म्हणपाक जाता ही स्कीम, जाका आमी म्हणटात POTS स्कीम. तर म्हजें एकच म्हणणें, गांवची जर खंयचे जर भुरगीं बेकार आसात किंवा खंयची चली भुरगीं किंवा चले भुरगीं बेकार आसात आनी इंट्रस्टेड आसात कितें शिकपा लागून, तुमी तुमच्या पंचाक किंवा सरपंचाक मेळात नाल्यार डायरेक्ट आमच्या फुड्यान सुद्दां येवन मेळात, तुमचो ग्रूप रेडी करात, जेणे करून आमी तुमकां आमची जे शॉर्ट टर्म कोर्स आसात ते तुमकां आमी आमची नॉलेज तुमचे पर्यंत आमी दिवपाक सक्सेसफूल जातले. ओके, इतलें सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. ते जाता तितले बेगीन आमी गांवडोंगरी जे युवक जे बेकार आसा तांकां जर स्कील ट्रेनिंग जाय जाल्यार तांकां आपोवन हाडून तेंचे ग्रूप फॉर्म करून तुमकां आमी रोखडेच कळयतले आनी रोखडेच ट्रेनिंग स्टार्ट करपाक मेळटली. हेजे फुडें सांगपाक खूब खोस भोगता की आमकां जे नोडल ऑफिसर म्हण
स्वयंपूर्ण गोवा ह्याच्या स्किमी अंडर आमकां लाभार्थी आमच्या गांवचेच आमचे सुपुत्र ज्या ह्या गावाची ताका पूर्ण माहिती आसा तेन्ना ह्या वेळार हांव आमच्या नोडल ऑफिसर सर रमेश सराक मागता की तेमी आमकां संबोधन करचें. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा या आयच्या गावगोंगडी पंचायतीन आयोजित केल्ल्या कार्यक्रमात प्रमुख पाहुणे गोंय विधानसभेचे उपसभापती आणि काणकोणचे आमदार सर विजय फर्नांडीस, नव्यानच वेंचून आयिल्ले पणवेल जिल्हा पंचायतीचे सदस्य शोभना वेळी, गावडोंगरी पंचायतीचे सरपंच सुमन गांवकर, कुतगांवचे सरपंच दयाबाब आणि व्यासपीठावर उपस्थित अन्य मान्यवर. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आत्मनिर्भर भारत हो कार्यक्रम आमच्या देशान जाहीर केलो आणि त्याच पावलार पावल दवरून गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री होममिनिस्टर प्रमोद सावंत हाणें 2 ऑक्टोबराक आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हो नारो स्कीम जाहीर केली. कोविड-19 हे महाभयंकर दुयेंस किंवा व्हायरस ह्या सगळ्या जगात पसरप जालें आणि एक वेगळीच परिस्थिती, एक वेगळोच संकट सगळ्या देशाचेर किंवा जगाचेर आयलें आणि एक भयंकर परिस्थिती ह्या देशान जगान भितर पसरली आणि जेणे करून जे सुरळीत लायफ असलें ताका एक बाधा आयली आणि हेजे वाट काडपा खातीर माननीय पंतप्रधानान आत्मनिर्भर भारताचो घोशणा केली. आत्मनिर्भर भारत म्हळ्यार कितें की जे आमचे कडेन स्किल्स आसा, जे आमचे कडेन कला आसा ती आमी राबोवन आपल्या पांयाचेर उबी रावपाचें. आमी लॉकडावनाच्या पिरियडान लोकांची कश्यो हाल जाल्यो हे आमी उगड्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. आमी जर गावडोंगचो विचार करपाक गेलो जाल्यार आमी तशें पळयलें जाल्यार कश्टकरी लोक काबाड कश्ट करून स्वताचें अन्नदान पिकोवपाची आमचे कडेन ताकद आसा आणि म्हणूनच लॉकडावनाचो किंवा कोविडाचो तसो व्हडलोसो परिणाम जालो ना. तरी पूण ह्या संदीचो फायदो घेवन आमी आमचो गांव आत्मनिर्भर कसो जातलो, आपली फॅमिली आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण कशी जातली हेजेर आमी भर दिवपाक जाय. आमचे कडेन वेगवेगळ्यो कला आसात. आयज आमी बायोडायवर्सिटीच्या हितूंतल्यान आमी जे वखदोळी आसा तांकां रजिस्ट्रेशन करून तांकां कार्ड दितले, जावं आमचे पारंपारीक रितीन शेत रोवपी, भाजी पिकोवपी आणि ह्या मालाक एक ऑर्गेनीक प्रोडक्शन म्हणटा आणि हे जे आमी खाल्ले नंतर आमकां एक वेगळी शक्ती मेळटा, जातून केमिकल आणि बाकीचो आस्पाव आसना. म्हणून ह्या मालाक आमी चड प्रिफरन्स दिवपाक जाय. पारंपारीक रितीन आमी खुबशी भाजी पिकयताले आणि आमचो गांव पयलींच्या काळात स्वयंपूर्ण आसलो, पूण काळांतरान आयज आमचे राहणीमान बदलला, गरजो बदलला, गरजे प्रमाण आमी बदलवपाक जाय. आतां मिलन हाणें वेगवेगळ्या ग्रुपांचे प्रोडक्शन ह्याच्या बद्दल माहिती दिली. आमी प्रोडक्शन करता आसतना मार्केटान जर आमी बरें सप्लाय करतले जाल्यार ताका नेटकेपणा मीन्स प्रेजेंटेबल आणि ताका ब्रँड हो आसपाक जाय पडटा आणि मार्केटिंग बरें मेळोवपाक जाय. खंयचो धंदो जर आमी करतलो जाल्यार आमी कश्ट करपाची तयारी दवरपाक जाय
आयज जर आमी बरे बरे जर बिझनेसमॅन पळयले जाल्यार तांची सुरवात ही एक शुन्यांतल्यान जाल्ली आसा. आमी अशेंच एक धरया की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही आमचे खातीर एक संदी आसा आनी तातूंतल्यान आमची स्कील आमी वाडोवन आमी स्वता कशे आत्मनिर्भर जातले, आपली फॅमिली कशी आत्मनिर्भर जातले हें पळोवपाक जाय. आत्मनिर्भर भारत हो जसो देश पावण्यार आमी राबयता त्या पद्दतीन गोंयांत आमी राबयता आनी ह्या खातीर गोंयची सगळीं डिपार्टमेंटां एक्टिवेट आसा. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे नोडल ऑफिसर अपॉइंट केल्ले आसा आनी ते प्रत्येक गांवांत वचून आपलें सर्वेक्षण, वेगळी म्हायती जाय जाल्यार कार्यशाळा, शिबिरां ही आयोजीत केल्ली आसा. फक्त लोकांनी ह्या हितून प्रतिसाद दिवपाक जाय, सहकार्य करपाक जाय. आयज जर आमी पळयलें जाल्यार आयज आमी चडश्या आमच्यो ज्यो गरजो आसा त्यो भायल्या राज्याच्या प्रोडक्शनाचेर डिपेंड आसा. जातून आमी दूद म्हणा, भाजी, तांतयां, मटण हे सगळ्यो गोश्टी आमकां आयज भायल्या राज्यांतल्यान येता. म्हणून आमी आमचें प्रोडक्शन वाडोवन ताचें योग्य मार्केटींग करून आमी आमच्या पांयार उबे रावपाक जाय. तेजे खातीर कश्ट हे प्रामाणीक कश्ट गरजेचे आसा. सरकाराच्या संदर्भांत सरकारा कडच्यान जर खंयची तुमकां जर मदत जाय ते आमी करतले. जातून ह्या एरियेन जर आमी प्रामुख्यान पळयलो जाल्यार एग्रीकल्चर, डेरी हितून वाव आसा. आनीक हें करपा खातीर जे म्हाका ह्या पंचायतीक नोडल ऑफिसर म्हणून अपॉइंट केल्ले आहा, त्याच बरोबर आमचे तालुका नोडल ऑफिसर आसा आनीक वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे नोडल ऑफिसर्स आसा. तांचे कडेन आमी कोऑर्डिनेट करून जे आयज ह्या 7 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी प्रोडक्शन केला ताका योग्य बाजारभाव किंवा योग्य मार्केटींग मेळोवन दिवपा खातीर आमी प्रयत्न करतले. आतांच आमच्या माननीय आमदारान म्हणलें की वेबसायट करपाक जाय जेणे करून ह्या मालाची सगळ्या कडेन प्रसार जातलो किंवा प्रसिद्धी जातली. आमी आमचो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हेजो एक वॉट्सअप ग्रूप केल्लो आसा. त्याय ग्रुपार जे प्रोडक्शन आसा ते आमी जे आसा ते पब्लीश करून आतां ना म्हणल्यार आमच्या गांवांनी वेगवेगळे सण आनी उत्सव जाता त्याय लोकांक आमी आमचें प्रोडक्शन घेवपा खातीर प्रवृत्त करया जेणे करून आमचो गांवचो माल गांवांत विकलो वतलो. त्याच बरोबर जर प्रोडक्शन चड आसा जाल्यार आमी योग्य मार्केटींग करपाक गव्हर्मेंटाच्या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान किंवा अन्य ज्यो मार्केटींग एजन्सीज आसा, फॉर एग्जांपल बागायतदार किंवा गोवा सहकार भंडार हांच्या कडेन आमी उलोवणी करपाक येता. तेज्या खातीर फक्त जे मॅडम मिलन हाणें सांगलें की जे प्रोडक्शन जे आसा तें वेवस्थीत जावपाक जाय. ताका ब्रँड किंवा FDAचें लायसन्स ह्यो कांय ज्यो तांत्रीक गरजो आसा त्यो आमी पुराय करच्यो पडटल्यो. इतलें सांगून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनीक आमी सगळ्यांनी हातान हात घालून आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मोहिमेक आमी सहकार्य करया आनी आमी आमचें बरें करपाचो एक प्रयत्न करया. देव बरें करूं. आमच्या जे इतले लोक आहात तेंचे कडेन एकच मागूं सोदता की जे आमचे गांवचेच जे बायलो फुडें येवन सर्व ग्रुपांतल्यान जे प्रॉडक्ट तयार करतात ते आमी भायर सावन काणकोण बाकीच्या शॉपार साकून हाडनासतना तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट करून घेवन तांकांय थोडो फायदो करून दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. फुडले सुवातेर हांव आमचे खोतीगांवचे सरपंच दयाभाऊ हाचे कडेन मागता की ताणें आमकां मार्गदर्शन दिवचें. तळव्या देवाक नमस्कार. आत्मनिर्भर भारत आणि बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड गांवडोरी पंचायत यांच्या कडून हाडिल्ल्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं आसात
गोंय राज्याचे उपसभापती आदरणीय श्री विक्टर फर्नांडीस सर, आमचे मदीं आसात स्वयंपूर्ण मित्र, माझे मित्र रमेश गांवकर, त्याच बरोबर ITIचे प्रिन्सिपल, तुमचे गांवच्यो सरपंच बाय सुमन गांवकर, आमचे ZP बाय शोभना वेळीप, डेप्युटी सरपंच, त्याच बरोबर BRP मिलन बाय आणि सगळे पंच, तुम्ही सगळे. गेले फावटी हांवें थोडी स्किमी सांगल्यो पूण परत एकदां याद करून दिता हांव. फक्त सुमन सरपंचान म्हाका सांगला फक्त स्किमीचे तूं उलय आनी बाकीचे उलोवपा ना, पूण पयलीं तेणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा म्हाका. तुमकां खबर आसा घराची स्कीम हांव परत एकदां चड सांगना, पूण डिटेलान वचना, पूण 5 लाख मेळटले तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. फाटले फावटी आमी सांगला 2% इंट्रस्ट आनी सादी सुशुलीत केल्ली आसा. फक्त ह्या स्किमीक जमीन नांवार आसपाची गरज ना, फक्त हाऊस टॅक्स जर नांवार असलें जाल्यार पुरो जाता. फक्त 2 पे स्लीप सॅलरीची गरज ना. दोग जाणांची जे गव्हर्मेंट सर्वंट किंवा प्रायवेट खंय कामाक वयता जाल्यार तेगेली पे स्लीप 3 म्हयन्यांची कंटिन्यूस जाय पडटा. दुसरें बँक डिटेल म्हळ्यार बँकेची पासबुकाची झेरॉक्स, ST, आधार कार्ड हे सगळे जे डॉक्युमेंट आसा नॉर्मल ते लागता. दुसरी आमी स्कीम आसा जी आमची बिझनेस लोना खातीर स्पेशल स्कीम आमची GT GP म्हळ्यार 15 लाख 25 लाख पर्यंत मेळटा. 2 भागांत ती डिवायड केल्ली आसा, 25 लाख आनी 15 लाख. त्या स्किमीक 40% सबसिडी आसा. ही स्कीम तशीच कोणाचे सॅलरी लावपाची गरज ना, कांय ना. फक्त घराचे हाऊस टॅक्स जर आसत कोणा शेजाऱ्याची किंवा सोयऱ्याची जाल्यार ते हाऊस टॅक्स लावन तेजे एफिडेविट मारून दिवपाचे. मागीर ते गॅरेंटर कसो तुजें घर तें. मागीर खंयचोय बिझनेस कर, गाडी घे, बाकी तूं बेकरी घाल, बाकीची खंयचे तुका दिसता तो बिझनेस करपाचो. फक्त एग्रीकल्चर सोडून एग्रीकल्चरान वेगळी स्कीम आसा. ही स्कीम इतली सादी सुटसुटीत केल्ली आसा आनी बेगीन पास जाता. तुमी समजा 2 वर्सां लागतली 3 वर्सां लागतली अशें ना. एक एग्जांपल म्हणजे आमचे आतां गांवडोचे तुकाराम म्हणटा राजेश तुकाराम गांवकर म्हणटा जी गेले त्या वेळी दिली आतां तेका डॉक्युमेंटेशन करपाक ह्याच म्हयन्याक म्हाका जानेवारीच्या 15 तारीख म्हळ्यार मेळटली. एक एग्जांपल दिता तुमकां. इतली फास्ट स्कीम जाता. घराची तशीच फास्ट जाता. 2 वर्स 3 वर्स लागना. इतले जाणांचे काम फास्ट जालें तेन्ना आतां म्हाका दिसता आमचे एक 15 जाण आमचे ऑफिसर आयज काणकोणभर आमदाराच्या रिक्वेस्टाक लागून सगळे फिरता की आमदारान आमदार आमचे सदांच आमच्या मंत्र्याक सांगता, आमकांय सांगता काणकोणा जी आसा बेगीन करात. तेका लागून आमची एक टीम सद्या आतां काणकोणभर आयज आनी फाल्यां फिरता, चालू आसा पळय. इतली फास्ट आमचें काम चालू आसा. कोणेच केन्ना जातलें काय चिंतपाचें ना. फॉर्मांय आतां दिवपाक 3 म्हयने परत सुरू केली दिवपाक. दुसरी स्कीम आसा आमची, आतां आमी एग्रीकल्चराच्या अंडर मशिनरी घेता, ट्रॅक्टर घेता, वीड कटर घेता. ह्या स्किमीक बँकेन गेले जाल्यार आमकां 11%, 12%, 13%. प्रायवेटान जर गेले जाल्यार आमचे सोसायटीन गेले जाल्यार 13-14% जाता. पण आयज आमी ती स्कीम 1 लाख पर्यंत लोन दिवपाची, 2% इंट्रस्ट ह्या स्किमीक. फक्त एप्रुवल लावपाचें आनी तुजें कृषी कार्ड हे लावपाचें दिवपाचें. ही स्कीम कशी 1 वीक भितर पास जाता, एका म्हयने लागना. आमची ह्या शॉर्ट टर्म लोन म्हणटा तेका. आनी तेचे खातीर आमी सब कमिटी काडलेली आसा. सगळे डायरेक्टर येवन घेवपाकच जाय अशें म्हणना. 3 जाण मेंबर आसा येवपाची, पास करपाची. आनी 20 म्हयन्या भितर हे स्किमीचे पयशे तुम्ही भरपाक पडटा 2% इंट्रस्टान. सबसिडी म्हाका दिसता 1-6 म्हयन्या भितर येता. बेगीन कोणाचेर बर्डन येना. म्हाका दिसता 1 लाख जर घेत जाल्यार 2-3 हजारान तुजी सगळे जावन वयता वयली इंट्रस्ट धरत जाल्यार. अशी स्कीम. त्याच बरोबर आमी अशें चिंतलें की कोविडाच्या टायमार सगळे सामके कांय ना. सगळे विचारान पडलें की कोविड येवन आतां करपाचें कितें. ह्या दृश्टीन आमचे सगळे डायरेक्टर एकदां बसले आनी ठरयलें आतां कितें तरी करपाक जाय आमी. आमदार सदां आमकां म्हणटालो कितें करपाचें, कितें तरी लोकांक फुडें चड करून खेडेगांवांतले जे यूथ आसा, आमचे भगिनी आसा तांकां फुडें काडपाचें कितें तरी करपाक जाय. आमी तशें आमी मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी थोडी स्किमी आमी एक्सप्लेन केले आनी सांगलें जे आमचे गांवांनी चली आसता ती कॉलेज नसले कारणान घरा कडेन आसा, बाकीचे खुबशे गोश्टी आसता. कोण शिकून कंप्लीट शिक्षण कंप्लीट घर आसता त्या वेळाचेर आमी एक ठरयलें की टेलरिंग क्लास, ब्युटिशियन कोर्स, बाकीचे खुबशे कोर्स, ड्रायव्हिंग, कुकरी आनी बेकरी, मागीर कंप्युटर कोर्स. हे कोर्स आमी आमचे कॉर्पोरेशना अंडर घेतले आनी एक कोर्सा फाटल्यान 5,000 जी फीस आसा ती तूं खंय वचून कर. म्हण तेका लायसन आसपाक जाय. जे कोण तूं शिकपाक वयतले त्या मनशा कडेन लायसन आसपाक जाय. जाल्यार आमी ती फी जी कितली आसा 5,000 मेरेन आमी दिता. आयज म्हाका सांगपाक खोस दिसता आमी काणकोणाक आयज काणकोण म्हणजे परस गांवडोळी खोतिगांव 70 ते 80 जाण भुरग्यांक ड्रायव्हिंगाचे आमी ऑर्डरी दिल्यो. फाल्यां आमचे खोतिगांव उरिल्ले 25 जाणां दिवपाचे आसा
गांवडोंगरीचे चड आसा म्हळ्यार अश्यो खुबश्यो स्किमी आमी कॉर्पोरेशना मार्फत लॉन्च करत आसा आणि हेका आमकां आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत साथ दिता. त्याच बरोबर आमचे माननीय मंत्री ट्रायबल मिनिस्टर गोविंद गावडे, त्याच बरोबर आमचे आमदार सदांच आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या कानार गोष्टी घालता किंवा आमच्या ट्रायबल मिनिस्टर सदांच सांगता की तुझे लोक तू त्या समाजाचो मंत्री हे सदांच आमदार आमकां सांगता आणि मंत्र्याक सांगता तुवें कितें तरी करपाक जाय. ह्या दृश्टीकोनान भरपूर प्रयत्न आसा, सगळ्यांचे आमकां सहकार मेळटा आणि हे जर तुम्ही जर फुडें सरची ना जाल्यार म्हाका दिसता हे स्किमी घेवपाक फुडें सर जाल्यार आमकांय बरें दिसची ना आणि जो फायदो तुम्ही करून घेवपाक जाय. आतां आमचे ITIचे सगळे बेजीक कोर्सीस आसा सगळे, पूण हांगा जर आमी हे एक म्हयन्याचे 2 म्हयन्याचे कोर्स घेवन जर आमी म्हाका दिसता आमी कोर्स घेतले जाल्यार स्वताचे जर आपण बिझनेस सुरू केलो जाल्यार खूब तुज्या घोवाक किंवा फॅमिलीक आदार जातलो. म्हाका एक सांगपाक खोस भोगता आज मेरेन आमी 15-20 सुमार कोर्स अशे टेलरिंग हे ते गांवांनी घेतले, श्रीस्थळ, खोतीगांव किंवा गांवडोंगरी. खुबशे जाण आमकां बायलां टेलरिंग करतना दिश्टी पडटा. अशेंच म्हाका दिसता तुमी फुडें सरचे, तुमची जी चली आसा तांकांय फुडें काडचें आणि जे लायसन्स जे होल्डर कोण आसा तुमकां जर कोण मेळना सरपंचाक तुमी सांगचें किंवा आमदाराच्या लक्षांत दिवचें आमी ते कोर्स कोण घेता लायसन होल्डर कोण आसा तांकां घेवन आमी कोर्स करयात 1-2 महिन्याचे 3 महिन्याचे आणि ते कोर्स घेवन आमी आपलो बिझनेस सुरू करया. दुसरें आमी हेका जोडून हांव तुमचे कडेन आतां मिलन बायल सांगले किंवा सरपंचान सांगले आमकां मार्केटिंगाक प्रॉब्लेम आसा. गेल्या 3-4 म्हयने पयलीं खोतीगांव, गांवडोंगरी आणि श्रीस्थळाची एक आमची ट्रायफडाच्या अंडर नवनिर्माण वनधन विकास केंद्र सुरू करपाचे आमी मंत्र्यान आमकां लेटर दिलें आनी आमी केलें बी. हांवें आमदाराच्या नजरेक हाडून दिले आणि आमदार पावला आमकां कितें तिनी पंचायतीक एकदम काम करपाक पॉसिबल ना, प्रत्येक गांवांत वेगवेगळी जाल्यार बरें जातलें आणि आमकांय दिसतालें आमचे सगळे तिगांय सरपंचांक. तेन्ना आमी दोगां कडेन आमदार किंवा मंत्र्या कडेन विशय मांडलो तेन्ना 1 म्हयने पयलीं आमकां इन्स्ट्रक्शन आयलें खोतीगांव वेगळी, गांवडोंगरी आणि श्रीस्थळ तिनी पंचायती वेगवेगळी 300 महिलांचो एक ग्रूप करपा, तितून आमचे जेंट्स बी आसपाक जाय जेणे करून आमकां नवीन नवीन आयडियाज मेळटल्यो. म्हाका सांगपाक उमेद जाता की आमची खोतीगांवांतली ऑलरेडी रेडी जाली, गांवडोंगरीचे आमचे सुमन सरपंच करता. ह्या स्किमीच्या अंडर आमकां प्रत्येक जी आमची वनधन विकास केंद्र आसा ताका 15-15 लाख रुपये मेळटले. खोतीगांव ऑलरेडी सँक्शन जाला, अकाउंटाक बी म्हाका दिसता आयल बी असो येता. ह्या स्किमीच्या अंडर कशा 5 लाख जे आसा ते आतां आमी वेगवेगळे तुमी आतां खाणें तयार पापड हे ते सगळें करपाक घेतला, तेजी ट्रेनिंग दिवपा खातीर 5 लाख आसतले. म्हळ्यार जे कोण ट्रेनिंग घेतलो 30-30 जाणांचो एक ग्रूप करून अशे 5 लाख आमी हांगा इन्वेस्ट करपाक जाय मागीर तांकां ट्रेनिंग दिवपा खातीर. ते ट्रेनिंग दिले नंतर गव्हर्मेंटाचे एक आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत दिल्ली वचून ते सगळे सँक्शन करून आयला, सगळ्यांक खबर आसा जी तेजे अंडर जे आमचे जे प्रोडक्ट जातले ते घेवपा खातीर आमी श्रीस्थळ पंचायतीक जागा आमची ट्रायबल डिपार्टमेंटान पळयल्ली आसा. जे आमचे PWDचे हे आसा क्वॉर्टर्स आसा तितून जे हे सगळे आमचे जे साहित्य घेतले आणि ते वेगवेगळ्या भागांनी पावपा संदर्भात ते प्रयत्न करतले. आणि जे हांव सांगताले ते 5 लाख जे ट्रेनिंग दिले नंतर 10 लाख जे उरता जे वेगवेगळे आतां पापड करपा खातीर आमकां ग्रायंडर जाय, बाकीची ती मशिनरी जाय, बाकी खुबशे आतां मसाले म्हणले मसाले करपा खातीर आमकां मशीन जाय, ते घेवपा खातीर ह्या स्किमीच्या अंडर घेवपाक मेळटा. पूण ते बेगीन आमी करपाक जाय. म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी सरपंचान किंवा आमी आमदारान किंवा बाकीच्यान म्हणलें म्हण जायना, तुमी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हे करपा खातीर तुमी फुडें सरून बेगीन जर तुमी जर आपली सगळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाची म्हायती तेचे नांव कॉन्टॅक्ट नंबर खंयच्या ग्रुपान येता ते जर तुमी आमच्या सरपंचा मेरेन जर बेगीन पावयलें जाल्यार म्हाका दिसता गांवडोंगरीक आमी बेगोबेग करून जी आमची जे फंड आसा ते मागोवपा खातीर हांव आमदारा कडेन मागता. तुमी हेजेर लक्ष घालून आमच्या माननीय मुख्यमंत्री आसत किंवा आमचे ट्रायबल मिनिस्टर आसत सर तुमी हे चड इनिशिएटीव घेवन तुमी आमकां बेगीन हाडून दिवपा खातीर तुमी यत्न करचो. आमकां खबर आसा आमदार एकदां खंयचें काम जर हातान घेतलें जाल्यार तें बेगिना बेगीन तडीक लायता आणि हेचे खातीर फक्त आमचे सहकार जाय, आमची महिलांचे सहकार जाय. ते सहकार जर तुम्ही सगळ्यांनी जर दिले जाल्यार आमच्या सरपंचाक आमच्या आमदाराक सगळ्यांक जर आमकां फुडें व्हरपा खातीर त्रास जावची ना आणि तुम्ही ही आपली जी बायोडेटा आसा ते दिवचो. आणि कशा तुमच्या हांगा 50 ग्रुप असल्या कारणान थोडे काटछाट करपाक पडटली. एक ग्रुपाचे समज 10 मेंबर घेवन करपाक पडटले आणि 300 हेजे वयर ते घेवपाक मेळना. तेका लागून हांव सरपंचा कडेन मागता तुम्ही बेगीन हे करून आमच्या
ट्रायबल डिपार्टमेंटान बेगीन दिवचें आणि हे जी स्कीम आसा ती घेतल्या नंतर आमकां त्रास जावची ना, आमकां कोणा कडेन हात पसरपाक ना किंवा आमचे पयशांक लागून उरलें हें अशें जावचें ना. म्हणून हांव तुमचे कडेन एक विनंती करता, तुम्ही बेगीबेग ह्या हेचेर लक्ष घालून तुमची नाव नोंदणी करची आणि जे स्किमी आसा घेवपा खातीर तुम्ही फुडें सरचें. आणि म्हाका हांगा उलोवपाक दिल्ले बद्दल आणि हांव आमचे सरपंच आणि सगळे तेंची टीम तांकां देव बरें करूं म्हणटा आणि म्हजी नंतर सोपयता. देव बरें करूं. हांव फुडल्या खातीर आमचे नवनिर्वाचित झडपी शुभना वेळी हाच्या लागीं मागता की ताणें ह्या वेळार उलोवप करचें. सगळ्यांक नमस्कार, धन्यवाद आणि स्वागत. आजच्या या आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा या कार्यक्रमात उपस्थित आमचे काणकोणचे MLA एंड गोंय राज्याचे डेप्युटी स्पीकर विद्याराज फेर्नांडीस सर, तसेच ITIचे प्रिन्सिपल सर, तेजे नाव जाणून, आणि तसेच त्यांचे स्टाफ सगळे आणि गवणुलीचे सरपंच, खोतीगावचे सरपंच, नाव न घेत असताना हे करतात, आणि सगळे हांगा जमिल्ले पंच सदस्य आणि सगळे जमिल्ले आमचे खूप मोठ्या प्रमाणात आमच्यो महिला वर्ग तसेच भाव भयणी. आमकां सगळ्यांक सांगपाक अशें बघता की आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा आणि वोकल फॉर लोकल हे गव्हर्मेंटान आमकां आव्हान दिल्लें आसा. वोकल फॉर लोकल मिन्स जे आव्हान आमचे सरकारान दिल्लें आसा ते आमचे बारीक लोकां पर्यंत पावोवपाक आमचो सरकार ठाम निर्णय घेतलो. तशें दुसरें म्हणल्यार आमचे आतां एग्रीकल्चर प्रॉडक्ट्स किंवा होम मेड प्रॉडक्ट्स जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप करता त्यांचे जे मार्केटींग मेळना, पूण ते गव्हर्मेंटान आमकां सगळें तुमचें मार्केट मेळोवन दितलें अशें आव्हान दिल्लें आसा. आनी तशेंच आमचे जे ST समाज मिन्स मातशे बॅकवर्ड मिन्स तांकां खूब कश्ट करचे पडटा. तातूंतल्यान आमचे जे गांवांनी भाजी किंवा विकत भोंवता पळय ते आमकांय वायट दिसता. तशें न करता हे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता जे बायलांचे, तेंच्यांनी बरे बरे एक्टिविटीज करून ते आपले एम्प्लॉईज वाडोवपाक शकता. मिन्स अशें ते तेजे नंतर तांकां ते अशें फिरपाचें बीन डिफिकल्ट जावचें ना. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे हे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट आसा जे आमचे फॉरेस्ट जे आयुर्वेदीक प्रॉडक्ट्स मेळटा तेंचे खातीर सुद्दां आमकां गव्हर्मेंटान स्कीम लॉन्च केल्ले आसा आनी तेंचे रजिस्टरय केल्ले आसा. नांव तांकां केन्नाय वचून ते आयुर्वेदीक प्रॉडक्ट्सय काडून येता. आनी आमचे दयाबाग जावं सरपंच आमची आचार्य तांच्यांनी सेल्फ हेल्प ग्रुपा बद्दल बरेचशे तुमकां म्हायती दिल्ली आसा. हांव थोडक्यात आनीक चड सांगना, तेंच्यांनी सगळें मार्गदर्शन तुमकां केल्लें आसा. आनीक सगळ्यांक हांगा आयले बद्दल देव बरें करूं. देव बरें करूं. आता जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी प्रॉडक्ट हाडलेले आहा तेजे आमी माननीय आमचे डेप्युटी स्पीकर सराच्या हातान लॉन्च करतले तेन्ना हांव सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन मागता तुमचे प्रॉडक्ट हाडले ते स्टेजीर घेवन येवचे. जे आज प्रॉडक्ट लॉन्च जाला ते IDAच्या अंडर रजिस्टर जाल्ली श्री शक्ती लोगो जो आसा तुमकां दिसता तो पॅकेटाचेर गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन श्री शक्ती GSRLM या जो गांवगिरी श्री शक्तीचो लोगो आसा हेजे अंडर सगळे प्रॉडक्ट मार्केटिंग जातले. 4 ग्रुप आयिल्ले आसा फुडें. हेजे फुडें आमी बाकीचे जे ग्रुप आसा तांकांय मोटिवेट करून फुडें हाडपाचे प्रयत्न करतले. आणि मुद्दाम एक दिलगिरी व्यक्त करपाक सोदता की आमी एक्चुअली ग्रुपाक सगळे ग्रुप आपण सगळे मेंबरां सोबत आपयता जाल्यार 50 एक ग्रुपाक 10-12 बायलो आसता. सो अरावंड 500 क्रॉस जाताले आनी आमी कोविडाक लागून आमी एक ग्रुपांतल्यान प्रत्येकी एक 2 ते 3 जाणांक आपयलो. ताका लागून पयस वाट्यान दिलगिरी व्यक्त करता. आनीक हे
जे अनेक सरपंचान सांगले तशें ट्रायफेड जी स्कीम आसा जी तुमकां सगळ्यांक हांवें पंचामार्फत तुमची सगळ्यांची नांव घेतले आसा आनी एक्चुली जाल्ले पयले 100 आमी नांव दिल्लीं गांवडोंगरीची प्लस खोतीगांवान सिस्टर दिल्ली पूण आतां आमकां एक बरी संदी मेळ्ळी आसा गांवडोंगरीचीच एक 300 बायलांचो ग्रूप जातलो आनीक ती आमी ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट आसा एक 4-5 दीस पयलीं म्हाका सांगलें की आनी 200 नांव सेंड कर म्हण सो आमचो प्रोसेस चालू आसा आनी जानेवारी 2nd विकाक ही स्कीम लॉन्च जातली सो पंचामार्फत तुमचे सगळें नांव घेतलें आसा आनीक एक 50 ग्रुपांतले म्हाका एक 30 ग्रुप आमी घेतले आसा बाकीचे जे आसा ते नेक्स्ट जेन्ना फेज जातली तेन्ना आमी सरा कडेन मागतले आनी इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक फुडलीं सुत्रां प्रकाशा कडेन सोंपयता. देव बरें करूं. आतांच सरपंच ग्रुपान तयार केल्ल्या प्रोडक्टाचेर लॉन्च जाल्लें आसा आनी सांगपाक खूश भोगता की जसो मनशाचो सर्वांगीण विकास म्हत्वाचो आसा तसोच वाठाराचोय सर्वांगीण विकास म्हत्वाचो आसा तेन्ना सांगपाक चड खोस भोगता की आमचे जे थळावे आमदार आहा तशेंच डेप्युटी स्पीकर मातशें दुर्लवत करता तेन्ना आमचे बायोडायवर्सिटी सर दिपक गोवाळकर हांगा आसा तेणे 1-2 शब्द सांगचे. आमगे माचेर आशिल्ले आयचे आमदार इजदोर फेर्नांडीस सर. हॅलो, इजदोर फेर्नांडीस सर, गांवडोंगरी पंचायतीचे सरपंच आनी उरलेले पंच सर आनी माचेर बशिल्ले सगळे मेंबर्स आनी म्हाजे गांवकाराचे आईनी आनी म्हाज्या जे कोण व्हडले आसा तांकां हांव माहिती हांगा उलयता सामको धाकटो जातलो वयान पण आतां म्हळ्यार आमी आत्मनिर्भर भारत हेजे बद्दल उलयले आनी एक बोर्ड आसा त्या सायडीक हिरवो कलरचो बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हणून तुमी केन्ना आयकलना आसतलें म्हाका दिसलें की आजून हांव उलोवना म्हण हांव आज उलोवपा नाशिल्लो आज मातसो वचपाचो आशिल्लो बेगीन पण बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी उलोवप खास गरजेचें कित्याक लोकांक कळपाक जाय की बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हळ्यार कितें तें तेजे खातीर पयलीं हांव तुमकां एक गजाल सांगता एक गोश्ट सांगता. कितें जालें एक फॉरेनर इंडियन आयलो आनी तेणी कितें केलें आमची इंडियेची जी हळद आसा ती तेणी रोयली तेजे झाडां केली आनी ती भायर वयली आनी ती हळद आसा न्हू ती आपल्या नांवाची केली ताका म्हणटात आमी पॅटंट म्हणटात. पॅटंट करप म्हळ्यार कितें करप आतां सपोज हांव एक सायंटिस्ट आसा आनी हांवें हळद म्हाज्या नांवाची पॅटंट केली. आमचो शेतकरी आसा भारतांतलो गोंयचो शेतकरी तो हळद रोयता तो लोकल मार्केटीन विकता हळद पण जेन्ना ती हळद इंटरनॅशनल मार्केटान वयता तेन्ना ती ताका विकपाक मेळना. हीच गजाल आमचे सगळे भारताचे जे कोण शेतकरी आशिल्ले तेंच्या वांगडा जाली की ही हळद आशिल्ली ती विकपाक मेळूना कित्याक ती पॅटंट आशिल्लो म्हळ्यार तेजो जो अधिकार आशिल्लो हळदीचो तो दुसऱ्या कोणाच्या नांवाचेर आशिल्लो आनी तेजे खातीर भारत गव्हर्मेंटान तो कोर्टान घातली इंटरनॅशनल कोर्टान घातली आनी ते आमी ऑलमोस्ट 10 वर्सां झगडले आनी ती हळद मागीर परत इंडियेच्या नांवाची आयली आनी आतां आमचो शेतकरी आसा तो हळद आसा तो इंटरनॅशनल मार्केटीन स्वताचे हेजेर विकपाक शकता. तशीच गजाल आनी खंयच्या प्रोडक्टाक जावं शकता पण कितें जेन्ना आमी झगडटाले ही जेन्ना केस इंटरनॅशनल कोर्टान गेली तेन्ना आमचे कडेन लिखीत कांयच नाशिल्लें की हळद आमची भारताची म्हणून. मागीर तेमी जितले कोण आमचे वकील आशिल्ले तेमी सगळे आमचे वेद आशिल्ले पुराण आशिल्ले तितूंतल्यान सगळे टेक्स्ट काडले की हांगा हळद वापरताले म्हणून आनी दाखयलें की हळद आमची म्हणून परंपरागत आमी हळद रोयताली म्हणून. तेज्या खातीर बायोलॉजिकल डायवर्सिटी एक्ट 2002 नेम केलो आनी त्या प्रमाणे जितली पंचायती आसात सगळ्या भारतान त्या भारतात सगळ्या पंचायतींनी एक कमिटी जातली. त्या कमिटीचें नांव आसतलें बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हणून. त्या कमिटीन 7 मेंबर्स आसतले तुमच्या पंचायतीन 7 मेंबर्स आसतले. सुमन गांवकर मॅम आसात, रमेश गांवकर आसात, अनुजा वेळीप आसात, देवू गांवकर आसा, मागीर यशवंत वेळीप आसात, दयानंद फळदेसाय सर आसात. ओके, हे सगळे ह्या कमिटीचे मेंबर्स. आतां हेजें काम कितें आमी उलयतात की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हणून कितें तरी. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट म्हळ्यार हेजें हांव तुमकां कशें लिंक आसा की आत्मनिर्भरताय कडेन कशें आसा. आमी चिंतात की खंयचें काम आसा खंयची एक्टिविटी म्हाका तितून कितें आसा. हांव खुबदां लोकां कडेन जेन्ना उलयता तेन्ना विचारतात की बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा आमकां कितें मेळटलें हेतून. आमी चिंतता जेन्ना बायोडायवर्सिटी कमिटी अशें ना की आतां हांगा कितें तरी मेळटलें आमी हांगा चिंतपाक जाय की आमच्या भुरग्यांक कितें मेळटलें आमची भुरगीं कितें कमयतलीं. आतां सद्याक केन्ना केन्ना दिसता अशें जाता की आमी चिंततात की आमी जें करतात तें खरें आसा
सारखे आसा पण ते जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या नजरेन पळयनात तेन्ना म्हळ्यार ते कळना की आमी करतात ते चुकीचे करतात. केन्ना दिसता की इतली झाडां आसा ती झाडां मारली की आमकां भरपूर पयसो मेळटलो, केन्ना केन्ना फायदो जातलो म्हणून, पण तेजो लॉंग टर्म आमच्या भुरग्यां खातीर कांयच आसपाचें ना. सो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंटान अशें आसा की आमी आमच्या खातीर कितले जाय ते घेवपाचे आनी फुडली जी पिढी आसा आमची तेंच्या खातीर सांबाळून दवरपाक जाय. जर आमी अशें करतात आमी आमकां वापरतले आमच्या फुडल्या पिढीक सांबाळून दवरतले तर आमकां खबर ना की आमचे कडेन सद्याक कितें आसा म्हणून. आतां रिसेंटली कितें जालें, शेजाऱ्याक आमगेर पुजा आशिल्ली आनी आमगेलो एक कजन आशिल्लो, ताका सांगलें वचून अशें शेतांतल्यान दुर्वा हाड रे म्हणून. तो म्हणटा आपल्याक दुर्वा वळखुपाक कळना म्हणून. आमी खंय तरी चुकता की आमच्या पुढच्या पिढीक आमी सादी दुर्वा सुद्दां वळखुपाक शकनात. सो आमकां पळोवपाक जाय की हे जितली आमची परंपरागत जितली पिढी जी नॅचरल रिसोर्सीस आसात त्यो खंय तरी जतन करूंक जाय. पयलींसान आमी कितें करताले की तोंडान सांगताले, एक पिढींतल्यान दुसरी पिढीक म्हळ्यार ओरल ट्रान्सलेशन जातालें, म्हळ्यार कितें फुडली पिढीक आमी तोंडान घालताली ही दुर्वा ही हळद हे जितली वखदां आसताली जितली बायोडायवर्सिटी आसताली म्हणजे जितली जैव विविधता आसताली ती आमी तोंडान सांगताले, ताजो लिखीत खंयच उद्देश ना. सो बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीचो पयलो उद्देश म्हणटा तो जितली तुमकां नॉलेज आसा, तुमी जितले तुमचे नेचर आसा, तुमचे सभावताली कितें वापरतात, जे वखद वापरतात, कितें रोयतात, कितले जे तुमी पिकयतात, कितेंय तुमी जर वापर करतात. पयलींच एक म्हाका फोटो धाडलो की स्टुडंटान, तामस आसता ते गवत जाता तेजी काय बरी टोपी केल्लेली. खुबशे जाण पयलींसानच चपल तयार करतात लाकडाच्यो. पयलींसानच लोक जे प्लास्टीक आसा ते वापरपाक सोडून नेचरान कितें मेळटा तेजो वापर करतात. पण ते सद्या कितें जाला प्लास्टीक इजिली अवेलेबल आसा म्हणून तेजो वापर लोक करनात. पण आमी पळोवपाक जाय की जे परंपरागत लोक कितें वापरतात तेजो जतन जावूं जाय. पयलीं जतन जावूं जाय जाल्यार आमी पळोवपाक जाय की आमचे कडेन कितें आसा. सो सद्या बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी वर्क करता ते तुमचे कडेन येतले, खुबशे आमचे मेंबर्स आसतले नाल्यार आमची टीम आसा ती लोकां तुमचे कडेन येतली आनी तुमचे कडेन थोडे इंटरव्यू घेतली, तुमचे कडेन उलयतली की आमचे कडेन बायोडायवर्सिटी कशें करून वापरतले, तुमचे लोकांक तुमचे कडेन कितें कितें नॉलेज आसा, ट्रेडिशनल कितें आसा. ही पयली गजाल जाली बायोडायवर्सिटीची. दुसरी गजाल म्हणटा ती वखदाळी. आमी सद्या फोकस करता त्या वखदाळ्यांचेर. जे वखदाळी आसात पयलींसान वखद दितात, पण कशें जाला की तेंची आतां फुडली जी पिढी येता ती आतां वखदाळेपणा कडेन चड पळयना. पण तेजो एक खंय तरी जतन जावूं जाय. आमी खुबदां वखदाळे कडेन उलयता आसतना जाता की हे कोण तरी भायल्यानसान येयला आनीक आमची ही वखदाची नांवां आसता ती आमचे कडल्यान घेतले, भायर व्हरतले आनी कोणाक तरी दितले म्हणून. एक्चुअली तशें कांयच ना. वखदाळ्यां कडेन जितली आमी वखदाळी आसतली तांकां सांगपाक दिसता की तुमची जी इन्फॉर्मेशन आसतली ती आमी आमचे कडेन दवरतले, जर करून पंचायती कडेन आसतली. ओके, मातशें जेन्ना कोणी आमी कोणा कडेन उलोवपाक जाल्यार आमचे कॉपरेट करचे अशें मागता. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती जेन्ना बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी म्हणटा तेका फक्त ते डॉक्युमेंट करपाचे इतलें न्हू. फाल्यां जर कोणी भायलो कोणी येता आनी तुमचे पंचायतीन कितें रिसोर्सीस आसात, सपोज खंयचे वखदाचें झाड आसा कितें हें आसा, ताका पयली म्हणटा ती बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीची परमिशन घेवची पडटली. आनी ते बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी तुमचेच गांवकरी आसतले आनी तेजी परमिशन आसतना पयलीं कोण कितें जातालें, कोणी कसो येतालो आनी कितेंय व्हरतालो. आतां बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसा जाल्यार कोणाकूय कशेंच वापरपाक मेळचें ना. कोण तरी येतलो झाड कट करून व्हरतलो. कोणी जर झाड कट करता अशें दिसता तुमकां, कोणी दिसता की तुमचो हक्क आशिल्लो तो कोण तरी दुसरो व्हरता, जाल्यार तुमी येवन बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी कडेन कंप्लेंट करूं शकता की अशें अशें चल्लां म्हणून. खंय दिसता की तुमकां की तुमच्या फुडले पिढी खातीर जे मेळपाचें आसा तें तुमकां कोण तरी भलतो गांवच्या भायर येवन तुमकां जर दिसता की तो वापरना जाल्यार तुमी येवन बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी कडेन कंप्लेंट करूं शकतात. आनी तुमकां अशें दिसता की एक खंयची गजाल आसा ती तेजो लिखीत नोंद जावूं जाय, ही पुढच्या पिढीक वचूंक जाय आनी तेजो लिखीत बरे भशेन डॉक्युमेंट जावूं जाय, जाल्यार तुमी ती बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी कडेन येवन उलोवपाक शकतात. ओके, आनी हांव मागता की बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आनी आत्मनिर्भर भारत एक कडेन येवन कितें तरी बरें करचें. ताचोच फायदो न्हू पण तो फुडली जी पिढी येतली तेंचोय आमकां ध्यानान दवरूंक जाय. इतले हे 2 उतरां सांगून हांव सगळ्यांचे धन्यवाद मागता. थँक्यू. देव बरें करूं सर. तुमी आमकां ही जी इन्फॉर्मेशन आहा ती खूब म्हत्वाची, ती तुमी आमकां शेअर केले बद्दल हांव तुमचे आभार व्यक्त करता. फुडले सुवातेर म्हळ्यार सांगपाक खूब सोदता आमचे जे हांगाचे थळावे आमदार आसा तेमी हे आमचे गांवडोंगरी वाठाराचो डेव्हलपमेंट करपाक खंयच कमी केलें ना.
तो आमचे स्पेशल लक्ष दवरून जे काम आमी सांगता ते त्या टायमार आमकां करून दिता आणि खुबशी उदरगतीची डेव्हलपमेंट करपाची खुबशी कामां आमच्या गांवडोंगरी भागाक तेंच्या हाताखाली जाल्ली आसा. तेन्ना ह्या वेळार हांव आमच्या सरा लागीं मागता की तेणे आमकां मार्गदर्शन करचें. आत्मनिर्भर भारत आणि संपूर्ण गोंय या प्रोग्रामा आमचे मध्ये आसात. आमचे माझे सर आदल्या मामलेदार डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर बाब रमेश, आमच्या ITI स्कॉलर टीचिंग इंस्टिट्यूटचो प्रिंसिपल बाबा एडविन, तुझे स्टाफ टोटल, ZP member by Shobana, Sarpanch by Suman, Sarpanch by Daya, Deputy Sarpanch, Sogile Manes, Madam Acharya, हिंगा जमिल्ले सगळे महिला मंडळ आणि म्हाका चबान भयणां. पयले सुवातेर हांव शाबासकी दिता आमच्या चीफ मिनिस्टर, कित्याक ताचे उल्याक तर बाबा हें जायना आसलें, तोच तर स्लोगन दिना जाल्यार हें इतलें काम आमी करूंक पावना. सो पयली शाबासकी आनी देव बरें करूं तुमच्या काणकोणकार आनी गांवडोंगरीच्या नांवान सगळ्यांच्या नांवान बाब डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव शाबासकी दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें, आत्मनिर्भर भारत हो इशू कित्याक घडलो काय, कित्याक ह्या संवसारान असलें दुयेंस येयलें की कोणें एक्सपेक्ट करूं ना आनी कोणें चिंतूंक ना बाबा ताका वखद आसतलें म्हणून. एक वर्स सुमार लोक लाखांनी लोक मेलो, आमच्या भारतानूय लोक मेलो, आमच्या गोंयांनी लोक मेलो. लोक इतलो भिलो की घरांतलो भायर सरूंक जायना जालो. म्हणजे लोक इतलो भिलो की बाबा एकमेकाक टच जावंक जायना अशी परिस्थिती गोंयांत येयली. संवसारांत येयली ती येयलीच, पूण गोंयांत येयली. ज्या गोंयांत आमी सदांच एकवटान भोंवताले, ज्या गोंयांत एकमेकाक पावताले, ज्या गोंयांत आमी धर्म जात कांयच मानना आसले, सगळे एक समजताले, थिंगा आमकां खुशी लावचें पडलें. आनी ह्या वक्तार कोण पावलो जाय, ह्या वक्तार आमकां गोंयचे परजे निवडून दिल्ले लोक, आमदार जावं, मिनिस्टर जावं, सरपंच जावं, जिल्हा पंचायत जावं, पंच जावं, NGO जावं, बरे मागपी जावं, तांणी रिस्क घेतली आनी लोकांक सेवा करूंक लागली. आनी हे जावन आसा कोवीड हिरोज म्हणटा आमी. आनी चड जे दरिद्र कोणें काम केलां जाल्यार डॉक्टरांनी काम केलां. कित्याक डॉक्टरांनी जें काम केलां, नर्सीनी जें काम केलां तें आमच्यांनी मर पर्यंत विसरूंक जायना. कित्याक तेणी आपणाचें लायफ रिस्क करून आमच्या लोकांक बरें केलें, आमच्या लोकांक सांबाळलें, क्युअर केलें, ट्रिटमेंट दिलो. सो पयले सुवातेर आमी ह्या कोवीड हिरोजांक तेंचो उगडास करता. आनी हें करता आसतना सगळे जायत जाणांनी हेल्प केलो, सगळे लोकांक पावले. त्या वक्तार लोकां कडेन फायनान्शियल बाबा एस्पेक्ट्स, फायनान्स कांयच ना जालें. थोडेंक नोकरेंतले काडले, थोडेंक बाबा धंदे बंद करचे पडले. सो टोटल कोलॅप्स, म्हणजे आख्खे इंडस्ट्री हो कमर्शियलायझेशन बंद पडलें. लोक जगतलो कसो, लोक पोतून रिवायव कसो जातलो. सो हे आतां जेन्ना आमी एक वर्स काडलें, जायते जाणांनी रोल केलो. पण जेन्ना आमच्या चीफ मिनिस्टरान उलो मारलो सपोर्ट गोवा, तेन्ना आमचो मित्र बाब रमेश अशें करून 198 न्हू सर पंचायत 191 पंचायत 191 पंचायतीन दर शेनवाराक एक ऑफिसर धाडलो. कोणी चिंतूना की बाबा ह्या लोकांची सोद घेयात. घोडे निवडून येयले त्या मनशांनी लोकांनी घोडे सोद घेवना जाय. पंचांनी घोडे सोद घेवना, सरपंचांनी घोडे घेवना, आमदारांनी घेवना, जाल्यार सरकारान आपणाचे दाद कितें केले आनी धाडले मित्र म्हूण एक गांवान एक ऑफिसर एक शेनवाराक की वचन विचारा ह्या लोकांक कितें उणें जालें, ह्या लोकांक कितें त्रास जाले आनी ह्या लोकांक बाबा कितें रिवायव करपाक परतून
नॉर्मल लायफ हाडपाक तांच्यांनी तांच्या पांयांचेर कशें उबें रावप ही सत करात आनी लोकांक रिवायव करात. आनी ह्या पासत हांव दुसरी शाबासकी आमचे सपोर्ण मित्र आख्या गोंयभर जे भोंवताले दर शेनवाराक आनी आवट ऑफ द वे वचून लागून एक्स्ट्रा टायम लागून दिवन लोकां बरोबर मिक्स जावन तांकां पयली शाबासकी दिता. सर तुमकां शाबासकी आनी ऑल ओवर गोवा सगळ्यांक शाबासकी जे दर पंचायतीन गेले पळय ताचे बरोबर मॅडम आचार्य सॉरी मॅडम आचार्य त्या बायलांनी लागून बाबा पाठ घेतलो. ह्या बायलांक फुडें काडप कशें घडये थोडे जाल्ले बाबा कांयच जायना म्हण कॉप मारून लागले आसतले बेजासान. येयलो पेस कोणाचेर बायलांचेर. बायल घर सांबाळटा भुरग्यांक पळयता सगळे त्रास भोगता सगळी आपण करता बायल. त्या वक्तार कोणें आदार करप ताका असल्या बायलांनी. त्या बायलांनी जावं सरपंच बायलो आहा आमच्यो पंच बायलो आहा तांणी त्या लोकां मदें वचूंक जाय. तांणी गेले आनी केलें काम आनी त्या पासत हांव शाबासकी दिता तुमकां बायलां कित्याक तुमी फुडें सरोन एटलिस्ट तुमी ह्या बेकारी टायमार हो प्रोडक्ट तुमी आयज हाडलो म्हूण की तुमकां दाखोवपाक तुमी आतां करून दाखयलें की तुमच्यांनी घरचेंय काम करूं जाता आनी हेंय काम करूं जाता दोन पयशे येवपाचे. सो शाबासकी तुमकांय क्लॅप मारप तुमकांय शाबासकी कित्याक हें काम फकाणाचें न्हू. कित्याक दादले उठलो सकाळी फुडें गेलो भायर खंयच्या बारार बसलो खंयच्या टायम पास केलो येयलो दनपार जेवण ना बायलेक मारली. अशी परिस्थिती जायत्या गांवांनी घडटा जायत्या जाग्यांचेर घडटा. आमी एक्सपिरियन्स आहा. हांव तुका व्हडपण सांगना म्हाज्या बायलेन लागून उणें म्हणून 3 म्हयने लागून त्या ऑफिसरांक सगल्यांक उणें म्हणून 350 लोकांक पर डे दिसान दीस जेवण दिलां. आनी फाटल्या दिसांनी तेणी सत्कार केलो बायलेचो. एक्चुली आमी कोणाक सांगूंक सोदना आसले कोणाक बाबा गम नाका की बाबा बायलेन जेवण दिलें फुकट नाका. तें जावन आसा कर्तव्य जाणें केल्याचें. जरी तर म्हाका कडेन जेवण आसा आनी म्हाजे शेजारी तर जेवपाच्या म्हाजो कायदो जावन आसा तें जेवण थोडें पूण ताका दिवपाक जाल्यार म्हाका मनीसपण आहा नाल्यार हांव मनीस न्हू. सो हें सांगून तुमकां हांव आमच्या सरपंचाक आनी पंच मंडळाक तांकांय शाबासकी दिता. खरेंनी तेमी जायते फावटी उलो मारलो. हांव सदांच सांगता सरपंचाक तूं एक बायल आसा हिंगा बायलांक फुडें काडा कितें स्किमी हाडा म्हाज्या सायडीच्यान कितें हेल्प करता हांव कोत्ता. सरकारा कडेन कितें मागून हाडटा तेंय कोत्ता. कोतान बायलांक फुडें हाडा. एक कॅम्प करा सांजे तूं फुडें बसा. म्हाका फुडें आसा बडेकार हिंगा आमी म्हाका तेन्ना पयलोच आमदार जालो तेन्ना म्हाका चॅलेंज केल्ली तूं 200 बायलांचो हिंगा मेळावो कर म्हण. हिंगा ह्या जाग्यार 3 दीस मेळावो केलो आमी. उणें म्हण 1000 भर बायलो येयल्ल्यो फुडेंच करा पूण हांव जाल्यार हांव खंय घालची बायल आसाय म्हणून तेन्ना एटलिस्ट 20 वर्सां जातलीं. 3 दीस आनी IAS ऑफिसर येयले आनी म्हाका शाबासकी दिली की तुवें बायलांक भायर काडले म्हण त्या तेंपार. आनी त्या तेंपार बायलो भायर काडल्यो. थोड्यो आतां फुडें सरल्यो. थोड्यो तेंचे भुरगीं शिकोनी वच चल्ली. थोडे नर्सींग केल्यो थोडे चेडवांक नर्सींग लायले आमी. म्हणजे म्हाका जाय ह्या गांवचे जावं खोतीगांव गांवचे श्रीस्थलचे बायलो ST समाजाच्यो फुडें सरलेल्यो. फाटल्या दिसांनी आमी इलेक्शनाक भोंवताले फॉरेस्टान जागे हाडयले म्हणले. लोक म्हणलो आमी कशा भशेन जागे हाडून दिवच ना. हांवें म्हणलें डेप्युटी CM हाडया. आनी इतले दीस आमकां प्रेसिडेंट येयलो मागीर इलेक्शन जालें कोल्ड लागलो टायम जालो म्हूण आयज डेप्युटी CM इंद्रावाडा येतालो. कितें करपाक लोकांची सेवा करपाक लोकांचे जागे हाडयला पळय ते बाबा कशा सेटल करपाक उतर दिल्ले प्रमाणे आमी करता. कित्याक तुमी सांगूंकच जाय फकत काम. ह्या बायलांनी स्पेशली तुमकां तर लज दिसता आमदारा कडेन उलोवपाक बायल सरपंच आहा भाभी आहा ते आहा पावडे ती सदांच आसता हिंगा पंचायतीन तांकां सांगा आनी बाबा कितेंय काम आसल्यार सांगा आमकां आमी काम करपा आसा तुमचें. दुसरें आमचे बाय शोभाना तूं आतां नेक्स्ट ZP जालो. तुका आतां तुवें गांवांनी बाबा वचोन म्हणून व्हरचोली आतां तुवें सगळें पळयल्या. सो ह्या बायलांक फुडें काड. गांवान भोंवन तूं सगळ्याक शोभाना म्हणटकच खूंय पूण तुजो म्हण एक ग्रूप कर बायलांचो. एक बाबा एक पंचायतीन 10-20 बायल एकठांय कर आनी तुजो म्हण ग्रूप कर बायलांचोच. आनी तुका कितें तांकां कितें जाय केल्लें तुजे कडेन जायना म्हाका सांग हांव हेल्प करता.
कोंतान बायलांचो ग्रूप कर आनी फुडें सर कितें बाबा तेंच्या पांयाचेर उबें रावपाक. सर आमचो एडवीन आसा, हांव वजा आपता इतलो कॉपरेट म्हण आदले प्रिंसिपल कोण कॉपरेशन करना आसले. तो म्हणटा कितें शिकोवंक जाय बायल आपूण शिकयता, आपणें सर दिता तुमकां. बरें रांदपाक लागून बाबा ऑल डिशीज सगळ्यो केक जावं आनी कितें करपाक जेवणाक कितें करपाक तो शिकोवपाक रेडी आहा. बायलो हांव तुका पळयतो सर तुमचे कडेन तर एक 10 बायल एकठांय जाया आनी थिंगा ITI चावडे सर थिंगा वचून शिका एक 10 दिसांचो कोर्स. न्यू प्रात म्हणटा आमी म्हणजे डिशीज तो शिकोवंक शकता तुमकां. तेका तो तसले मनीस आसा शिकोवपाचे. हे दुसऱ्यो वस्तू घरान कितें जाय तुमकां तें लोक तेच्यान शिकोवं येता. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सो निमाणे स्वाती आनी कोणाक कांय ना हे सगळे 5 बी काम करपी. म्हाका जाय तुमी आवयनी तुमचे जे भुरगे आसा चेडे आसा शिकलेले जावं चेडवां आसा शिकलेलीं आसा अजून जॉबाक लागूना जाल्यार तांकांय पंचायत कडेन धाडा. पंचायतीन कितें कितें स्किमी आसा त्यो सगळ्यो जाणाय ती आमी गायड करून जाता त्या भुरग्यांक. आनी खूंय इवनींग टायम वो आफ्टरनून टायम एक बाबा ITI धाडटा ITI सर हाडून हिंगा कितें शिकोवं जाता ह्या भुरग्यांक फाल्यां बरें तें गव्हर्मेंटूच जॉब दितलो म्हूण रावनाका. हांव शिकलां म्हाका जॉब थोडे भुरगे आहाय घालून पडलेले BA केल्या BCom केल्या सगळे आहाय घालून जॉब येतलो न्हू गव्हर्मेंटाचो. अशी परिस्थिती भुरगे बेकार रावून रेडी आसा पूण काम करचो ना. थोडे बाबा कसलेंय काम करपाक. आयज आमी काल आमी पळयला सांखळी तो ते हें वॉट इज दॅट कल्टिवेशन सम फ्रूट स्ट्रॉबेरी कॉमर्स केले पळय आमी केन्ना चिंतलेले गोंयांत स्ट्रॉबेरी जातले. सो यू कॅन डू इट. सो असली वस्तू करूं जाता ज्यो म्हारगाय वस्तू आहा पळय त्यो. सो हांव इतलें सांगता तुमकां इतलें मोटिवेशन आमचो सरकार तुमकां हेल्प करपाक रेडी आसा. हो सरकार गरिबांतल्या गरिबाच्या मनशाचेर आस्ते तोंड हाडूंक सोदता. आनी ह्या पासत हांव बाब दोतोर प्रमोद सावंताक काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें इतल्या यंग एजीर तो उणें म्हणल्यार 24 वर काम करता तरी आसतना लोकांची गाय खावचीच पडटा. 40 आनी चड अशें म्हणपाचें लोकांनी तेंच म्हणपाचें. पूण आमी काम करपाक सोडपाना. तुमी कितेंय म्हणा लोकांक सेवा करपाक गरीब समाजा वयर काडपाक ह्या सरकाराचो हेतू. आनी ह्या पासत आमी हे सगळे 10 जाण गेले ते दोतोर प्रमोद बाराबर हे रिजनाक की आमी तेंचे बरोबर काम करपाक गरीब समाजाचें. इतलें सांगून हांव आनीक फावटी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली ऑल दीस हू आर सिटींग ऑन टॉप तेंचे खूब कॉपरेशन आहा. आनी सॉरी आय फॉगॉट अबाउट यू. तुवें बरें म्हणजे गिन्यानाक उजवाड हाडटा तसले लेक्चर दिले बरें खरें. एक्चुअली वी डोंट हॅव एनी प्रूफ that it belongs to us till today. It is high time we start today. I appreciate your talk and I hope it will be implemented by all these people. Thank you very much. देव बरें करूं सर. तुमचो सदांच आमकां हातभार असोच उरचो अशें देवा कडेन मागता. आनी फुडले सुवातेर आमचे बायोगॅसचे मेंबर दयानंद फळदेसाय हाचे लागीं मागता की ताणें जमिल्ल्या सगळ्याचे आभार व्यक्त करचे. आवाज मातसो बसलो आसा. पयली सुवातेर हांव सांगपाक सोदतां की हो मंडप गणरायाचो मंडप आसा. ह्या गणरायाला वंदन करून श्री मल्लिकार्जुन देवाच्या पांया मस्तकापर्यंत हात जोडून नमस्कार करून आनी आज हॅप्पी क्रिसमस हांव सांगूंक सोदतां. सर न्यू इयराची हॅप्पी क्रिसमस. म्हाका सांगपाक ह्या गोंय राज्याचे उपसभापती काणकोण मतदारसंघाचे लाडके आमदार बाबा इदोर फेर्नांडीस हे गोंय राज्य चलोवपा खातीर जी संधी मेळ्ळा आमकां तो आज आमचे मदीं आसा. तुका एक देव बरें करूं. तशेंच आमचे JDP एमर बाय शोभना वेळीप ITIचे प्रिन्सिपल आमचे आदले मामलेदार आनी बोर्डाचे आमचे अधिकारी
रमेश, तसेच आमचे गावडोरीचे सरपंच पंचमंडळ भाई सुमन गांवकर, कोतीगावचे सरपंच, एसटी कॉर्पोरेशनचे डायरेक्टर बाप दया गांवकर आणि तसेच दोन्ही पंचायतीचे पंचमंडळ, तसेच सांगू शकता आत्मनिर्भर भारत योजना आणि बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड कमिटी हे कोणा खातीर जाता? पयलीं आसले पूण आमकां ती खबर नासली. पूण आज हांव तुमकां ठामपणे सांगू शकता, म्हाज्या मनात एक खंत आसली की आमचो आमदार जाता तो मंत्री जावचो आणि गोंय राज्य चलयत तें आमकां पळोवंक मेळचें आणि ती संदी आमकां सगळ्या मेळची आणि हे बहुजन समाजाचें काम करपा खातीर सगळ्यांक काम करपा खातीर बहुजन समाज हो टिकोवन दवरपा खातीर हो गरीब शेतकरी आमच्या गोंयांत बरे भशेन सांबाळ करपा खातीर असो आमदार आमकां मेळपाक इतर फर्नांडीस, ताका ताळयांनी तुमी उर्बी दिवची अशें हांव तुमचे कडेन सगळ्यांक म्हाका दिसता. त्याचे बरोबर हांवें हें कार्य केलां म्हणून हांव सांगता, म्हाका उमेद दिसता की सगळे बायोडायव्हर्सिटी बोर्डाचे जे कमिटी मेंबर आसात, कांय सांगपाची गरज ना, तुमकां सगळें सांगलें आसा. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी काम करचें, शेतकार जे काम करचें, शेत राबोवचें, आपलें जीवन जगोवचें आनी आपलें कुटुंब जगोवचें अशें म्हागेचे एक अपेक्षा आहा. हेका लागून हांव सांगूं सोदतां सगळे माचयेर बसल्यात आनी मोगाळ म्हाजी भयणी, आई आनी म्हाजे भाव ते जाणटे नेणटे तुमकां सगळे माचयेर बसल्या पयलीं आभार आनी तुमकांय आभार. देव बरें करूं. सलामी.